Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. आसता स्टेक होल्डर म्हणे आमी म्हणटा टुरिजमाचे सगळ्यान व्हडले कोण जाल्यार हांव समजता टॅक्सीवाले. आतां इतले सगळे जाल्ले आसतना आदलो काळ असो आसलो, हांव तांकां दोश दिवपाक सोदना. हांव दोश जाय जाल्यार आमचे गोंयचे पॉलिटिशनान दिता, कित्याक तेणी ताका एक प्रोटेक्शनिस्ट एटमॉस्फियर दिलो, तांकां रॉंग करपा खातीर प्रोटेक्शन दिलें. आतां फॉर एग्जाम्पल एकूच उदाहरण दिता, वार्का, बाणाले, मागीर हिंगा कोलवा एप बेस्ड टॅक्सी येवपा जायना म्हणटा ते, थिंगा आसा तेच टॅक्सीन बसपा जाय. आमचे दुसरे कोणूय गोंयकार सुद्दां गेल्यार टॅक्सी पंचर करून दवरता, म्हणजे गाडी पंचर करून दवरता. ही स्थिती, ही परिस्थिती थोडे पॉलिटिशनाची म्हणणी अशी आसली, कांदोली आसूं मागीर आमचे कलंगूट आसूं, थिंगा वचप ना, एप बेस्ड टॅक्सी येवपा जायना, आमच्योच टॅक्सी घेवपा जाय. कोण मारगांव रेल्वे स्टेशनार सांगता हिंगा कशी ती टॅक्सी आमी येवपा दिवपा ना. अशें वेगळे वेगळे कडेन गोंयान एक आयलंडींग कशें करून दवरलें. म्हणजे कितें, तांकां सुदार हाडलेलोच नाका. थिंगा भाडें मेळटा ते थोडेचशे, म्हणजे it operates like a mafia म्हणून हांवें ते शब्द माफिया म्हणून जायते जाणां तांकां वायट दिसलें. सगळे जाण माफिया न्हू, 90% बरें आसा, हे 10% सगल्यांचें नांव ओगडायता. एक आहा मोपा एअरपोर्ट, एक private sector along with the government एक नवीन एअरपोर्ट येयल्लो आसा. नवीन एअरपोर्ट येता तेन्ना आमी सगळे थिंगा एक नवीन बरे गूड प्रॅक्टिसीस ऑफ ऑपरेशन आमी एडॉप्ट करपाक सोदता. आनी हें सांगतना जो कोण पॅसेंजर येता तेका थिंगा ते बुकींग करता तेन्ना taxi automatic it will be registered on the app. आतां तेका चॉयस आसतलो whether he goes to Goa Miles or whether he goes to Goa taxi app, तेका चॉयस आसतलो. थिंगा तें बुकींग केले बगर तेका म्हणजे दुसरे प्रवास करपाक दुसरो तेका चान्स आसपाना. It is going to be sort of compulsorily registering on the app every passenger that comes, ते ती थिंगा वेवस्था आसतली. पण आमचे टॅक्सीचे लोक थंय एपाक जॉईन जातले हाजी शाश्वती ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट कशी करतलो? आमी तेंचे कडेन डिस्कशनान आसा. सद्या तरी तेंची रेस्पॉन्स हळू हळू करून म्हणजे इन्क्रीज जायत आसा टू जॉयन, तेंची मनस्थिती चेंज जायत आसा. आमकां अपेक्षीत आसली तितली जावना घडी, पूण जातली म्हाका खात्री आसा, because we are trying to convince them. आतां हें प्रपोजल हांवें तुमकां दिलां, 100 people, you don't have to put a single pie. So new taxi fellows will come and we will ensure that they are from Pernem only. So why will they refuse? म्हणजे तुमकां कितें बरेपण जावपाचें आसा, एक एम्प्लॉयमेंट कशें आसा ते जर जॉईन जायना नवीन तयार करतले, नवीन तयार करतले.